नमस्कार. हांव सुचित्रा शेणे. विश्व कोंकणी केंद्राचे यूट्यूब वाहिनीक तुमकां सर्वांक स्वागत. एक मनीस विदेशा वचून उद्योगार आसून तागेले कसलेय चूक नाशी कशी जेला पावता आनी ते जेला पाविल्ल्या मनशाक कशी एक संस्था बक्षी हाडटा म्हणून आमी आयचे जागृत जगताचे 30चे उपाख्यान म्हळ्यार 30th एपिसोडांत पळया. हाजे विशयार म्हायती दिताची प्रसिद्ध ह्युमन रायट्स ॲक्टिविस्ट एंड मेंटर डॉक्टर रविंद्रनाथ शानबाग हांणी. डॉक्टर मामा, तुमकां आयच्या उपाख्यानात स्वागत. नमस्कार. डॉक्टर मामा, आज तुमी सांगिल्ले प्रमाणे कृष्ण पुजारी म्हणलेले एक मनशाले एक केस स्टडी सांगतांची तो विदेशांत आशिल्लो म्हूण सांगून तुमी सांगिल्लें आसा. ते आमगेले विक्षकाक ಸ್ವಲ್ಪ माहिती दिता. या आतां कृष्ण पुजारी म्हणून सांगून ब्रह्मावरा लागीं एक मापूकड म्हणून एक ल्हान विलेज आसा. थंयच तो लईच लागीं आसा. ते सान दाखोवंक थंयच व्हड जालो. कडेरी पॉलिटेक्नीक केलें ताणें. पॉलिटेक्नीक साधारण 89 की 90 पॉलिटेक्नीक केलें. कोण हांगा मस्त स्कोप नाशिल्लो आनी मुखार शिक्षकय जाय न्ही. ताणें मस्त काम अर्जी घाली आनी ते फॉरेन आफेटोचे एजन्सी आशिल्ली तांकां सांगून दवरलें. एकल्यान म्हणलें सौदी अरेबियान तूं स्टोर किपर जावन वतुवें म्हणून. म्हाका दुड्ड मेळ्ळें जाल्यार मरे म्हगेलें तुका स्कोप ना म्हणून जाल्यार हांव खंय दाखयतलो वचचें तयार आसा म्हूण म्हणलो. जाय ते म्हूण सांगून ताण पटयलो. हो अल मंसूर फार्मसी म्हणून एक आसा. तांगेलें सगळी सौदी अरेबियान तूं वास्ट नेटवर्क एवरी 10 किलोमिटर्स 15 किलोमिटर्साक तांगेले फार्मसी आसा. तातूंत ताका स्टोर किपर जावन मेळ्ळें. त्या काळार ताका 25,000 रुपीज मेळत आशिल्लें. आनी 20,000 रुपीज 5,000 रुपीज अनइमॅजिनेबल हियर इन 90s तांकां एक लॉटरी मेळ्ळ्या म्हणजे तशी म्हूण तो समकलो. ती वचून हार्ड करून वर्क केलें. भारी संतोश जालो. तांगेले एम्प्लॉयराक भारी खुशी जाली. ताका एक स्टोर आशिल्लें ताका 3 स्टोराचें हें केलें, इन्चार्ज केलें. सो दॅट्स अ प्रमोशन. ते परत करून भारी आनंदार आशिल्लो. तेन्ना तागेली बायल आनी 3 चेडूं हांगा ब्रह्मावरांत लिटल रॉक स्कुलाक वता आशिल्ली, इंग्लीश मिडियम स्कुलाक. 25,000 ताणें 15,000 तांगेले खातीर पडोवचें. तांणी एक नमुने स्टँडर्डार लिवींग करून तांणी पुरो संतोशान आशिल्लें. 97 7 वर्सां जालीं मागीर प्रती वर्स ताका 6 म्हयने येवन वचाक रजे हें ते परस वन्स इन 6 months एक 2 वरांची 3 वरांची रजे ताका फेसिलिटी पूण लायक आशिल्लें. सो ही वॉज ऑल्सो हॅपी, एम्प्लॉयर ऑल्सो हॅपी. 97 साधारण सप्टेंबरा लागीं ऑल ऑफ ए सडन ही डिसएपियर्ड. कोण खंय गेलो म्हणून कोणाकय गोतना, कसलेय गोतना. ताका फ्रेंड्सां लागीं ते आशिल्ले कोर्टू काम करतलीं तांकां फोन केलो. म्हयन्या एक पटी फोन येतलो. तो फोनूय बंद जाला. दुड्ड पेटयना, कसलेय करना म्हूण सांगून ती मस्त ताका एन्क्वायरी केली. ना एक थंय जालें. ताका ल्हान तुगे सौदी अरेबियन एम्बेसीक हांगा ट्राय केलें. कसन जाला म्हूण सांगलें. इंडियन एम्बेसी थंय ट्राय खंय कसन गेल्यार तांकां कसलेय आन्सर मेळना. तशें 99 2 वर्सां तांणी एंटायर फॅमिली स्ट्रगल्ड. तिगे दुड्ड ना अशी तिणें इंग्लीश मिडियम स्कुलाक तांकां एक ऑर्डिनरी स्कुलाकय घालें. बट ती डेस्परेट ती कसन पोटाक गावचें ना. कडेरी कोण की म्हणलें तुमी हांगा चमकल्यार तांणी ताजे कशें म्हणून एन्क्वायरी तुमकां हेल्प करताची म्हूण सांगून ती आमगे ऑफिस आयिल्ली. येवन गेलो म्हगेलो बाब म्हूण अशें जाला सर खंय म्हूण 2-3 वर्सां दाखोवन खंय म्हणून ना केन्ना एक्झॅक्टली म्हणून तिणें सांगलें 97 तो लास्ट तागेलो फोन आयिल्लो. मागीर फोनूय येयनी. तागेले फ्रेंड्स कोणें आन्सर करनाशिल्लो. सो आमी कसन जालां म्हणलें मीन वायल एक लायक नेटवर्क डेवलप जाला. ताजे फुडें 3 केस आमी मिडल इस्टाचे
मिडल ईस्टान तुगेले इंडियन लेबरर्सां विशयी आमी कळयलें. ते आमकां उडपाचें आशिल्लें, वॉलंटियर्स म्हळ्यार उडपी, मंगळूरू, ओडलाल हांगा तांगेले ते शांताराम गाणेगा म्हूण केस आसा, त्या केसान जालें तें. नेटवर्क एक फॉर्म जाला. हांव विदीन 48 hours भितर ताका आमगेले एक वॉलंटियरा सांगून घेवन त्या पळोवन गेलो. ताणें तें पुरो आल्मस्टर फार्मसी वचून एनक्वायरी पळोवन करून घेवन सांगलें, सो सेल नंबर 5 रियाद जेलांत तो आसा. हांव म्हणलें रियाद जेलांत तो कसन करता? त्यान गोत्ता सर, मस्त ट्राय केलें, कोणेंय ती तोंड सोणाची, तांगेले कलिग्स आशिल्ले आमकां गोतना म्हूण म्हणटा ती. त्या निमित्त तुमी इंडियन एम्बेसी मुलाकात कसं म्हूण कराची सांगून एटलिस्ट रियाद जेलांत सेल नंबर 5 आस म्हूण कळ्ळें. आस म्हूण कळ्ळें. आनी तें ताणें कन्फर्म केलें ते सेलांत तो आसा म्हणून. आमी इंडियन एम्बेसी बरयलें, पण रियाद 5 तागेले वयर कसन चार्जीस म्हणून गोतना, कसन जजमेंट म्हणून गोतना. त्या निमित्त हाका तुमी हें करता, ताची एनक्वायरी करता, फॉलो आमी केलें. आनी एक्सटर्नल अफेअर मिनिस्ट्रीक कंप्लेन केली दिल्लीचो, पण ताणें कोणेंय हेल्प करना म्हणून सांगलो. सो ताणें कॉन्टेक्ट केलें. कडेरी बदल सांगता जाल्यार तांकां ते गोत समेत नाशिल्लें. आमी एक्सटर्नल अफेअर मिनिस्ट्री देखून पेट्रोल तांकां गोतना. तागेले फोटोग्राफ हें ते पुरान दिलें. तागेले फोटोग्राफ पळय, तो हें तागेले पासपोर्ट आशिल्ले फोटोग्राफ ते आमकां तागेले बायलेन दिलें, पण अशी आसतो म्हूण सांगून त्या पुरा पेटोवन घेवन आमकां एम्बेसी देखून घेवन आयलें. ते कन्फर्म जालें रियाद जेल 5 आसा म्हणून. कशें जालें म्हूण गोतना. सो आमी ह्युमन रायट्स प्रोटेक्शन फावंडेशना देखून गेलो, रियाद जेलराक आनी तांगेले प्रायम मिनिस्टराक दोग जाणांकय बरयलें. एक्चुअली आमी प्रायम मिनिस्टर बरोवचे ना, आमी थ्रू गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया बरोवका. आनी पक्कने त्या रुल्स तशे आसा, खंयचे वेंगड देशाचे प्रायम मिनिस्टर प्रेसिडेंट तांकां कोणाक करता म्हणून जाल्यार आमी कोण आमगेले एक्सटर्नल अफेअर मिनिस्ट्री पळोवका. तेणी देखून घेवन कसले ऑब्जेक्शनेबल मॅटर आसले तांणी काण घेवन नंतर तांगेले एम्बेसी दिता ती देखून तेका वचका. हांव डायरेक्टली बरयलें. ते कसले बरयलें म्हळ्यार ताचे फुडें एक पटी म्हाका एक मुलकेची की चेल्ली लेबनानांत आशिल्ली, ताचे एक अनुभव आशिल्लो. मस्त पटी बरयलें ना, म्हाका स्ट्रेट पटी बरयला लेबनीज प्रेसिडेंटाक. त्याच अनुभवार तुमी येताय न्ही, तागेले एक सब न्यूज तागेले हें आयलें, फोन आयलो, आर यू डॉक्टर शानबाग म्हणून. येस. नो यू आर फ्रॉम वीच प्लेस? हांव उडपी तो अशें म्हणलें. आय एम लेबनीज प्रेसिडेंट स्पीकिंग म्हणून. हांव कोणाक मकर करता म्हणून कम अगेन म्हणलें, आय एम लेबनीज प्रेसिडेंट, यू रोट ए लेटर म्हणून. तेन्ना म्हाका माय गॉड म्हणून. येस सर, आय एम नर्सिंग. नो, I would like to talk to you first. You have straight away written to me. See, don't you know that this is not the procedure? I'm like, I know, sir. I know very well. I know the procedure. I ought to write a letter to you through our external affair ministry, and they will hand it over to ambassador, then to you. At 6 letters I have written. Have you received anything? तशी तुमकां डायरेक्टली बरयलें. Then I have written, if I have done the wrong thing, probably I will. No, what is the problem? Our citizen, such and such girl, is there in custody of one of your minister's house. What they explain केलें. Then he said, okay, my question is, your prime minister can write. Why you are writing? Who are you? Okay. I said, I am the president of Human Rights Protection Foundation. Oh, okay, you are also president, I am also president. We'll talk whatever. And immediately, within 1 hour, I will make you talk to that lady in presence of a high court judge म्हणून सांगून मी बायल लेगी गेले ताणें. तेन्ना हांव लेखलें कसो वचूं का, आमगेले इंडियन एम्बेसी प्रॉब्लम की तांगेले कसो कोतना डायरेक्टली बरयलें कसो जाता. वी डोंट रायट एन ऑब्जेक्शनेबल मॅटर that we will face. पूण हांवें वचून बरयलें, हाका बरयलें, you will be shocked. Within 15 days, I received a telephone from Riyadh jail. Are you Dr. Shanbhag? Yes, I'm jailer speaking. Okay. Now, you are talking about Krishna Pujari? Yes.
हियर इज कृष्ण पुजारी, प्लीज टॉक टू हिम. तागेले उलयलो तो चंदुकोंगे तुळूर उलोवचें सुरू केलें ताणें. हांव म्हळें कन्नडा माताडಬೇಡಿ, या तुळूರಲ್ಲಿ ಮಾತಾಡಿ, इंग्लिशीन ಒಂದು ಶಬ್ದನೂ ಮಾತಾಡಬೇಡಿ म्हणलें. पक्क टक्कसन जालें रे म्हणून. जालें जावन न्हू ताणें उलोवचें सुरू केलें. म्हाका कसले गेला म्हूण सांगून तांकां गोत ना, मस्त कश्ट दिली सर, हें आसा तें. पुरा एक 10 मिनट 15 मिनट उलयलो. हांव भायर येता ना म्हूण सांगून तागेली रिक्वेस्ट. कांय अड्डेना, इतलें जालें तेन्ना आनी कसलेंय जातात म्हूण सांगू न्हू. ते जैलराल दी म्हूण सांगलें. जैलराल मेलें. नाव the problem is very serious. Have you done any inquiry or any investigation or court case has been done on this man? Yes, we have got court order also. Court order असं म्हणून कुठले म्हाका इंटरेस्ट जालें. सी वी हॅव नॉट रिसीव्ड एनीथिंग. वय आनी हांकां एक्सटर्नल अफेर्सांक काही कोणाकय गोतना, इंडियन एम्बसीक गोतना. आमी सांगलें कॅन यू सेंड इट टू मी म्हूण सांग. येस, यू गिव द फॅक्स नंबर. पण तेन्ना ईमेल ना, कसलें ना. उदय वाणे फॅक्स आमचो आयलें. तांतू क्लीन जावन गे न्हू. पण हे जजमेंट तांणी पटयलेलें तें इंग्लिशान ट्रान्सलेट केलें. मिनिस्ट्री ऑफ किंगडम ऑफ सौदी तांतो पुरो एक्सप्लेन केला कसन जाल्लें म्हणून. आमगेले एम्बेसी गोत नाशिल्लें. सगळे केस एग्जामीन जावन गेले तातूंत सगळे ताजे लिस्ट कसन म्हळ्यार कृष्ण पुजारीन कन्फेस केला. ताणें हांगा दाखोवन आमगेले कंपनी जे अल्मसूर कंपनी दाखोवन ताणें दूड काडला म्हणून केला म्हणून सांगून ताचे फोटो औषध. मागीर पळयतना विशय कसो म्हळ्यार तेजो भितर आमकां तागेले 2-3 जाणां आमगेले कॉन्टेक्ट जाले. ताणें तें 3 हेजे स्टोर किपर जावन आशिल्लो पळय, तांगेले कॅश सेक्शनांत 2 जण इंडियन्सान तांगेले 25,000 रियाल्स म्हळ्यार 75 लाख रुपीज जाता, 25 लक्ष. त्या पळय घेवन इंडियन जावन गेल्या. सो ताणें पुलीस कंप्लेन दिलें. पुलीस कंप्लेन दिली कुठल्या पुलिसांची येवन गेली न्हू. पक्क धरलें नाही वेर आर दे म्हणून गोत ना. तांगेले कार मागीर एअरपोर्टा भायर मेळ्ळी की तांणी इंडिया जावन घेवन येयलें. एनी अदर इंडियन बास्टर्ड इज द लँग्वेज तशीची. येस, देर इज वन पर्सन कृष्ण पुजारी देर म्हणून कळ्ळो. युअर फ्रेंड्स हॅव टेकन 25,000 रियाल्स यू गीव म्हणून सांगून. म्हळ्यार बेगीन रियाल येयना तितल्यातलो हांव हांगा हें नाशिल्लो पुरो म्हणलें. ताका आपूण घेवन वचून गेलो. 1 वार टॉर्चर केलें. टॉर्चर करून घे हें तें पुरो करून घे न्हू. कडेन ताका एक कोर्टांत प्रोड्यूस केलें. त्या कोर्टांत ते रिलिजियन कोर्ट म्हणटात, शरिया कोर्ट. त्या शरिया कोर्टांत कसं वाजून सांगलें हाका सौदी अरेबियन कळ्ळी. दस्खत घाली म्हणलें हांव तूं कसं जावं करता म्हाका तुमची इश्वराचें आय डोंट मायंड कसं म्हणालो. ताका ताणें 6 म्हयने जेल केलें. 6 म्हयने जेलांत 400 लॅशेस के म्हळ्यार पाटीक मारचे करोडो एट म्हणटा पण ते करून घेवन तें एट ए टायम 40 मारता. ताजे किचड दिल्यार मरतात की ताजे कितें 40 घेवन घेवन वापस आनी घालचे खंय जेलान हॉस्पिटल घालचे. ताणें शिनी दोका मागीर वापस समजलें कोण वापस ताका जेल हाडटा वापस मारता. कोर्ट अशें करून घे न्हू. ताका 400 डेज जाला. ताजे नंतर ताणें वापस कोर्टा घेवन गेली. कोर्टा आयली तेन्ना ते ताका निमगेल्या आतां तूं दितो दुंड म्हणून. ना दुंड दिना म्हाका तुमी जीशी माराची अशें ताणें सांगलें. वापस ताणें पटयलें. सेकेंड टायम पटयतना तागेलें जजमेंट ना. कसं पुलीस राज्य म्हणून ते पुलिसांच्यान सांगलें ताणें भायर हाडका. खंयच्या ऑफिसरान ताका भितर पटोवलें की ताणें भायर हाडका. सो सेकेंड टायम कुडले आमी वापस कॉन्टेक्ट केलें जेलराक. सो ऑलरेडी 3 years ओवर 6 months जेल जाला ताका. तुमगेलें एनी अदर जजमेंट आसा ना. तांगेले स्वयं इच्छा
म्हणून स्ट्रेट अवे हांव पास प्रायम मिनिस्टराक बरयलें पण विदाउट एनी जजमेंट दे हॅव केप्ट हिम इनसायड वी आर गोइंग टू क्रिएट ऑल ओवर द वर्ल्ड पब्लीक ओपिनियन अगेन्स्ट यू बिकॉज वी आर मेंबर ऑफ द इंटरनॅशनल ह्युमन रायट्स फाउंडेशन्स म्हणून सगळें ताका सांगलें. Within another 10 days, jail phone aylo. Yes, now the Prime Minister office have communicated to us that he should be released immediately. ताका आतांची जेलासून भायर काडप. भायर काडटा ती. So now I am calling you. 4 o'clock in the evening, he'll be leaving Saudi Arabia, Riyadh, and he will reaching Mumbai. You please receive him at Mumbai. What's that? हाँ म्हणलें. Okay, in that case, I will make arrangements. Why we are calling is he does not have any money with you. All his property has been looted by people because he was inside for such a long 3 years. There's nobody there. So we are going to directly put him in the flight. Please receive him. So ಹಂಗೆ ಆಮೇಲೆ ಮುಂಬೈ ಇತ್ತು ಆಮೇಲೆ ಕೆಲವು ವಾಲಂಟಿಯರ್ಸ್ ಹೆಸರೇ ನಂಗೆ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಕೇಳಿ ಹಾಗೆ ಓಚ್ ಫೋಟೋ ಪೆಟ್ಟಿಲ್ಲ ಅದು daquele foto betul no आयल कुठले ताक कोण गांव सोड म्हणे. सो दे आर वेटिंग 1 घंटा जालो 2 घंटा जालो 5 6 7 जाल्यार हो भायर येना. आमकां आतां मोबायल ना आम खंय रिंग करका ताळ खंय राबका असेल पुरा 7 घंट्याक इंडियन इमिग्रेशन करून घेवन म्हाका एक फोन तागेले आमगेले नंबर आशिल्ले. Krishna Pujari, one person has come here and he says he's Krishna Pujari. Yes, he has your number. Who are you? I was NGO, Human Rights Protection. We only complain to the Prime Minister, etc. But the problem is, he's not Krishna Pujari. There was somebody else. He has got a passport which is not valid. It is not renewed. He is traveling on a travel certificate from Indian Embassy. Now, we can't leave this man. He is not Krishna Pujari. Please give it to him. Yani star pater no tulur letas. Vitaracha sonachi. He is the person. He has undergone 3 years of imprisonment. He is looking like this more. But I thought this is the shame. Wait, the Apas took a next photograph. Daketa, that Doni bitter with the Shishilo, by Retanashi. Anybody will definitely get confused whether he is the same person. To Kai, to Malaya to Casanina, Takai Gurtkalni, then Basholo. Tagal certificate he had, valid certificate, invalid passport ಅಷ್ಟಲ್ಲ ಬಾರಿಸೋಣ ಆಮೇಲೆ ಬಾಯಿರಿ ಹಾಕೊಂಡು ಬಸಿಲೆ ತಂಕೈ ಕಳ್ಳಿ ತಾನೇ ನಂಗೆ ನಾವು ಬಳ್ಳೆ ಗುರುತುಕೊಳ್ಳ ಆಗಿಲ್ಲ ತಾನೇ ಬಾಕಿ ಕೃಷಿ ಪುಣಿ ಕೋರ್ಗಿನ ತಂಗೆ ಕಂಟೆಂಟ್ ಕೋರ್ಗಿನ ಹಂಗಾಯಿಲ್ಲ ಕೊಂಕಣ ರೈಲ್ವೆ ಇತ್ತು ಉಡುಪಾಯಿಲ್ಲ ಉಡುಪಾದ ತಗಲ್ ಬಾಯಿಲೆ ಆಮೇಲೆ ಆಫೀಸ್ ಅಬ್ಬೈಲಿ ತಿಕ್ಕ ಕಳ್ಳಿ ಮುನ್ಸಲ್ಲ ತಿಕ್ಕ ಶಾಕ್ ಹಿಂಗೆ unconscious मात दवशे मिगेल बांबूळ वचवे म्हणून सोदलो तसले कंडिशन आनी तो आयलो येवन जालें मागीर दीस इज वन पार्ट. तदनंतर ताणें सांगील पळयल्यार तो तशी कसले जालो जालें म्हळ्यार ते ताणें तागेले पुरो सांगता रावलो कितले कश्ट आशिल्ले म्हळ्यार तांगेले सेल आसा पळय 6 फीट येतर 6 की 7 फीट येतर सगळें राबू जायना कोणाक आणि corrugated cement sheet काय डे टाइम आरी about 50-52 degrees temperature नाईट टाइम आरी कोल्ड त्या तांतू वचून येन त्याने म्हणे रिगरस इम्प्रेशनमेंट कोरून तो तयार आशिल्लो ताका रिलीज जाता म्हूण कळ्ळें कुठले वरलेले 200 and odd prisoners तांगेले बरोवन घेवन आगेले दिला तो कोण तो पळय दी म्हणून एकली किडनी गोळी बट्टू एकलो उरलालो आसो एकलो आनी एकलो एक 250 ताणें बरोवन घेवन हाडला ताणें सांगलें की अशें कोण केलें तो हांव कोण ताकाय वतना
त्या ऑर्गनायझेशन काही हें काही तें म्हणून सांगलो तांणी पुरा वेळ सांजवळ वता न्हू सकाळ देखून सांजवळ तें पुरा जनान बरोवन घेवन दिला. सो ताजे निमित्त म्हाका हांव सुप्रीम कोर्टांत वचपाक पुरा प्रिपरेशन केलें पूण आमगेले इंडियन प्रिसनर्सांक तांणी ट्रीट करता अशी जाल्यार इंडियन एम्बेसी खंयचें काम करना तें म्हणून सांगून सॉलिड हें करून म्हळ्यार कसं गुणान गिवणान कसं न्ही आनी ताका एविडन्स जावन घेवन म्हगेले इतले लेटर्स आसा ಕೆಲವು ಜನ ಕನ್ನಡ ಬರಲ್ಲ ಕೆಲವು ಜನ ಮಲಯಾಳಂ ಬರೆಯಲ್ಲ कसं पडेल मग मलयाळम आज त्याला 3 जण म्हाका 3 दिवस जाले ते पुरो करून घेवन आमी ते सुप्रीम कोर्टाक एक पिटिशनय घालें ते तो म्हणालो ते बट्टेकलो ताका खाली उदक पिलेल ते तो म्हणजे एक रोड सायड आतां न्ही उदका पोट दवरताले उदक पित आशिल्लें तेन्ना उदक सकयल पडलें गे ताजे कितें ताका दवरलेलो आनी तो कशें की कानून कशें की उलयलो म्हूण सांगून ताका खंयची कशें की चार्ज करून घेवन ताका भितर गेल्लो तातूंत 8 जणांक आमकां काडचें जालें कित्याक म्हळ्यार तेन्ना हांगाचे तांगेली हिस्ट्री म्हणलें तांगेले डिटेल्स म्हणलें तांगेले फ्रेंड्सां निमित्त म्हणलें आमकां सादारण 1 वर्स तेंच काम जालां पुरो स्टार्ट जालें हागे निमित्त मात्र न्ही इंडियन एम्बेसीची त्या हे केसा देखून आमगेले क्लोज येयलीची आनी आमी तेतून भितर हांव कसो म्हणलें हांव बरें प्रत्येक आर्टिकल्स पळय ते आर्टिकल उदयवाणींत मात्र न्ही ट्रान्सलेटेड आर्टिकल मराठींतू तरुण भारत आनी गोमांतक टायम्स ऑफ गोवा दिनमणी ऑफ तमिळनाडू तांणी पुरो पब्लीश करून घेवन एक केस फ्लड येयले लेबरर्स जावन आसले आमगेले तशी अशी म्हणून सांगलो हें ते पुरो आमी कंपायल करून घेवन इंडियन एम्बेसी वटू आनी तें करतना कितले थंय म्हळ्यार तांकां सिंपती म्हणचे ना जस्ट भितर घालता न्हय पाकिस्तानी प्रिजनर्सांक पळोवचे तांगेले एम्बेसी देखून येता खंय श्रीलंकाचे येता खंय बांगलादेशाचे येता खंय इंडियन एक ऑफिसर थंय ना इन रायटिंगार पुरो आमगेलें आशिल्लें तेच जावन घेवन हें जालें मागीर हागे निमित्त आमकां सगळीं ताजे स्टडी करच्याक एक टायम मेळ्ळें मात न्ही अटल बिहारी वाजपेयी लागीं म्हाका डिटेल रिपोर्ट करचें ताणें आपयलें कशें कशें जालें म्हूण सांग खंयची खंयची केस कशें कशें म्हूण सांगून गेलो 1 by 1 आमकां 8 मात रिलीज करचें जालें उरलेलें विदाउट नोईंग द बॅकग्रावंड वी ऑल्सो कुड नॉट डू एनीथींग तांणी फोन नंबर एड्रेस तेणी दिला तांगेले हांगा लोकल एड्रेस ताणें बरयला तांणी किनिगोळीचे उल्लालाचे दुसरी गजाल ते बेल आमकां ताजें वयनीम करचें जायनी कसल्या खातीरचो भितर गेलेलो ताजे पुरो कसले डिटेल घेवचें जायनी आमकां त्या निमित्त तशींच तांणी ताजे पुरो आमी सांगलें गव्हर्मेंटाच्या इंडियाक तुमी करता म्हणून त्या कशें जालें म्हूण आमकां गोत ना बदले लोकल दक्षिण कन्नडा जिल्ले आसा पळय उडपी आनी दक्षिण कन्नडा तांगे पुरो केस सामकें टॅकल केलें हांव ते इंट्रस्टींग पार्ट कसो म्हळ्यार हें आमकां कशें जेन्ना कम्युनिकेट करचें म्हूण कळ्ळें आमगेले गांव खंयचेय कारणाक खातीर थंय वचून तुमी कसो कसो प्रिकॉशन्स घेवका म्हळ्यार आर्टिकल्स हांव बरोवचें सुरू केलें आनी कृष्ण पुजारीन आर्टिकल बरयलें आसा पळय तें एक दक्षिण कन्नडा जिल्ल्यांतू हें जाल्लें आसा पळय एक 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 झंडो मारूता येयलो म्हूण लेखया कित्याक म्हळ्यार कितलींय जनाक इंडियांत कोणेंय हें सेटल करता म्हणून गोत नाशिल्लें अशें केसीस घेवता म्हूण सांगून अशी आमकां बेनिफीट कसो जालें म्हूण जाल्यार विथ ऑल दीस Gulf News and several newspapers of Saudi Arabia and Gulf region, they started publishing my articles. At the next pळय तदनंतर हें मिनिस्ट्री ऑफ किंगडम जस्टीस तांगेलें नेक्स्ट वय असल पुरायचे निमित्त पळय हें बहुजन हिताय बहुजन सुखाय तूं हाजें पुरो येवचें सुरू जालें ಕೊಲ್ಲುವ ಕೊಲ್ಲಿ ಉದ್ಯೋಗ ಬೇಕೇ ಮಾಡ್ಸಂಗೇನು ಆನಿ ರಾಯಭಾರಿ ಕಚೇರಿಗಳು ಇರುವುದಾದರೆ ಏಕಾಗಿ ವೈ ದೇ ಆರ್ ದೇರ್
म्हण असेल जास्ती कसं नाका पळय. आनी ताचे आमगेले वीगेले आर्टिकलाक प्रायम मिनिस्टर ऑफिसात रिएक्शन सेव्ह सुरू जालें. तेन्ना नेक्स्ट स्टेप पळय तुमगेलें म्हळ्यार हें हांव तूं असेल आर्टिकल बरयल्ली मीत नेक्स्ट तारीख दाखय ಅಂತು tu ಲಾಸ್ಟ್ ಆಗ್ತಾ ವೈದ್ ದಿಕ್ ಪಡ್ತಾ ರಾಬಾಯ್ ಕಚೇರಿಗಳು ಇರುವುದಾದರೆ ಏಕಾಗಿ ಮುನ್ಸಂಗೇನು ತಾಜ್ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಲೇಷನ್ करून गेलो पूरा न्यूजपेपर सारकेले त्यांनी कोणाही बॉदर करनाची इंडियन सिटिझन्साक त्या निमित्त आतां प्रायम मिनिस्टर ऑफिस तेन्ना कसलें कर काम सांगलो तेन्ना जसवंत सिंग म्हूण एकलो एक्सटर्नल अफेअर्स मिनिस्टर आशिल्लो. सो अटल बिहारी वाजपेयीन स्टेट वे ताका सांगलें तांगे कसं कसं म्हणून सांगून कंप्लीट रेकॉर्ड करून घेऊन येवं ऑफिशियल सेपटेल ताणें हांगा. मीन वायल आमगेले सगळे दक्षिणेकडे जिल्हे दाखवून घेनो, केरळा दाखवून घेनो, गोवा दाखवून परत मोर देन 300 to 400 केसेस आयला. सो सगळे इंडियान तूं असल केसेस हँडल करतलो आमी मात्र म्हणून सांगून एक इम्प्रेशन आयलें. तशें जावन गेलो कितली वर्स असल केसेस पळय घेवच्या सगळे ऑल ओवर इंडिया खंयची ऑर्गनायजेशनां एका ऑर्गनायजेशनां त्या जाल मागीर आमकां एकच दिसलें कशें म्हळ्यार 6 महिन्याचे शिक्षा जालेल्याक 3 वर्स शिक्षा दिला. त्या निमित्त आमी कसं इंटरनॅशनल रायट्स ऑफ ह्युमन रायट्स बचाराचं म्हणून सांगून गेलो जाल्यार आमकां मस्त सपोर्ट गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया तातूंत मेळ्ळी तेन्ना. कित्याक म्हळ्यार हांगा गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया तूं कन्फ्युजन आशिल्लें कित्याक म्हळ्यार तागे वाजपेयी गेले आनी कोण केलो आयला बट मस्त कॉर्डिनेशन जाय न्ही जाल्यार सौदी अरेबिया तूं घालता जाल्यार तांगेले गांवांत तूं हें घालता जाल्यार ह्यूज फीस तांणी $20,000 $30,000 दिवपाक ते इट वॉज इम्पॉसिबल फॉर अस टू डू इट. आमी खंय अनावन्स केलें तें मेळटा आशिल्लें बट आमी लेखीन वचूंक इन्स्टेड ऑफ दॅट जनाक ट्रेन करुया. तुमी थंय गेल्यार कशें बिहेव करता आनी कशें कशें जागृत घेवका कशें कशें इन्शुरन्स घेवका हें तें म्हणून सांगून ताचे वयर कॉन्सन्ट्रेट केलें. सबसिक्वेंटली आमी शांतराम गाणिगा आनीक ते मस्त केसीस हँडल केले. ते पूर आमी वेबसायटार पळयत तशें जावन गेलो. आत्तां थंय गल्फान सिनारी कशें आसा सौदी अरेबियान चमकल्यात आत्तां पळय तांणी लिगली तांणी सांगिल्ली तशी आयकल्यार कसलेय प्रॉब्लेम जायना. खंयचे इवन ऑर्डिनरी रुल्स जाल्यार ब्रेक म्हूण जाले म्हूण जाल्यार तांगेले पुलिसांच्यान कसं सांगलें की तेंच कानून स्पेशली सौदी अरेबियांत दुबय टू अबुधाबी तूं सादारण आसा बट व्हरलेले खंयचे एरियांत आसा पळय. आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्यान मस्त रूल्स केलो 1993 एक पास केलें इंडियन इमिग्रंट्स ॲक्ट प्रोटेक्शन ॲक्ट म्हणून. ताजे ಮೂಲಕ प्रत्येक कोण पेटयता पळय ॲक्ट दाखोवन तांणी एडवान्स जावं ಏನು ऑफर लेटर अपॉयंटमेंट लेटर हें तें परत दिवंक हांव सांगून हें पुरो केलें कितें म्हणल्यार आमगे ऑर्गनायजेशनान कॉन्स्टंटली वी वेर आस्किंग फॉर तुमी रूल करता इमिग्रेशन वचका जाल्यार पुडेची कितली जाणां पुणे कसन म्हळ्यार एक 100 जाणां मेळटली आपण वर्शें तांकां ते कसन ट्रिटमेंट मेळटा कसन मेळटा म्हण कोणाकय गोतना. ताजे नंतर मेस्त्री हांगा सकून फॉरेन नांवाची म्हणूच एक संतोष आसताले वय गो तांकां म्हणजे तांकां मस्त तांकां कसन गोतना तांकां ते वता आनी हांगा म्हणटा की 10 मिनटांनी मेळटा. त्यांनी ते तितले मात पळोवचे विंगड कसन म्हणटा तांकां ते टेंटा घालून हेंकां वेळप घालता न्ही त्या पळय कसन तांकां दिसनाशिल्लें. तर चपकेले पुरो जाण 1-2 वर्स करून घेवन वापस येता आशिल्ले. तांगेलें मस्त चॅलेंज जाल्यार स्पेशली चेडयालें बेबी सिटींग आपण वर्शें हाऊस होल्ड हेल्प तांचे हेल्प पळोवचें तांगेले प्रात प्रॉब्लेम्स कडेन जमीला जालें मागीर तसो मस्त केसीस आमकां आयले. त्या केसांत इंडिविज्युअल केसांत आमकां कशें जाता म्हूण कळटा आशिल्लें आनी इमिडिएटली आमी उदयवाणी कसन आर्टिकल घालता पळय तेंच आर्टिकल तांणी गल्फ न्यूजांत तूं आनी वरील पुरा इवन अरेबिक लँग्वेजान तूं ते प्रिंट आशिल्लें. तशें जावन आमकां तें कंप्लीट ग्रीप मेळ्ळें. आज ते ग्रीप दवरून घेतला आमी आमगे वॉलंटियर्स आज ते एक्टीव आसाची. आतां रिसेंटली जसिंता कपूर आर्थर हॉस्पिटल आमकां कसांनी कट जाय न्ही within 3-4 months वी कूड गेट हर बॅक.
ताका पुरा हे फर्स्ट केस आमी हँडल केलेले गल्फांचो. हे केसा निमित्त आमकां आज ते कृष्ण पुजारी मागीर वापस वचना न्ही, तो बॉम्बेन कशें कितें फॅक्टरीन काम करून आसा. आगे केस फर्स्ट केस आसलें लेबराक हँडल करचें. त्या निमित्त ताजी आयल नंतर ताजो भितर तागेलो आन मेल्लो, तागे चेडूं हांकां तांकां कितलें कश्ट जालें तें म्हूण सांगून गेलो. आमी वस्तुनिश्ठ जावन घेवन जरा येता दवरलें आनी कितलीं जाणांक तो खंय आसा म्हूण घेतलो. मस्त जाणांक तो मेल्ला म्हूण केलें. ना म्हणतात मेल्ला म्हणून पळय सुद्दी ना पळय म्हणून. ताजे नंतर सुमार असेल केस तो तो मेल्ला म्हूण केले केस परत जिवंत जावन घेवन तेव्हा आमी टॅकन केल्ले आसा. मुखारचे एपिसोड्स आतां परत ते आमी पळय. ओके. इतले वेळू कृष्ण पुजारी केसा विशयी आमकां माहिती दिले डॉक्टर रवींद्रनाथ शानभाग हांकां हांव धन्यवाद डॉक्टर. नमस्कार. तशीच आमगेले विक्षक सर्वांकय हांव धन्यवाद सांगून सर्वांक देव बरें करूं म्हूण मागता.